He rebukes that evil and he takes them again with them. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. If you want to be great, first we need to be zero. That is always humble. That is always lowly. आमकां तर व्हड जावंक जाय आमच्या जिवितान. आमी पयलीं ल्हानवीक आसूंक जाय. जेन्ना आमीच व्हड जातलीं आमचेच व्हडपण आमी दुसऱ्यांक सांगतलीं व्हॅल्यू येवचो ना. पूण जेन्ना आमी झिरो आसतलीं देवाच्या हाती खाला देवाच्या पांयां खाला आमकां ऑटोमॅटिकली तो व्हॅल्यू येतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जेजू असो तांकां अधिकार दिता. यू कॅन रीड इन बूक ऑफ लूक, Luke, then Matthew, then again in book of Matthew, John also says, right? देव तांकां 12 अपोस्तलांक विचून काडटा आनी तांकां सांगता वचात पिडेस्तांक बरी करात, दुयेंसां बोल्यांत ती क्लियर करात तेंची आनी मेया ओतम्यांक खाडा म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Luke says, then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all demons to cure diseases. पळय 12 जाणांक विचून काडटा आनी तांकां एक पदवी दिता, एक अधिकार दिता. तसोच मॅथ्यूय सांगता 10:1, he gave them power over unclean spirits to cast them out, to heal all kind of sicknesses and all kinds of diseases. अधिकार दिता. हे वयतात. देव तांकां अधिकार दिता, हे वयता पूण तेंच्याशी जायना तशें. आनी तो लोक येता म्हणटा जेजू म्हणटा हेंच्याशी जायना, तूं कोत्ताय तशें हेंचे कडेन जायना म्हणटा. देव म्हणटा कितके दीस म्हणा तुमचे बरोबर आसतलो काय म्हणटा, बावाट ना काय म्हणटा तुमकां. कितें जालें अजुनूय तो झिरोत आसले ते. तो अजून देवाचो मोग ताणें तितको वळखोंक नासलो. पूण देव पयलींच तांकां पदवी दिता आनी सांगता मेया ओतम्यांक कितें करा भायर काडा म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितें कोत्ता ह्या शिसांक आनी अपोस्तलांक देव एक अधिकार, एक पदवी दिता. मेया ओतम्यांक भायर काडा, दुयेंसांनी कोण कोश्टवतात तांकां बरें करा म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. रिमूव द अनक्लीन स्पिरिट्स, हील द सिक, क्लेन्स द लेपर्स. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. अशेंच एक स्टोरी सांगता. असोच एक फामील आसली, ताचो पाय देवाचें उतर दितालो आनी तेचे अशें एक सभा आसली, एक चर्च आसली, पास्टर तो आनी ताका जायतीं भुरगीं. ओके. आनी धाकटो चेडो म्हणटा आपूण देवाचें उतर दितलो म्हणटा, पूण पाय म्हणटा ना मातसो व्हडलो चेडो दितलो म्हणटा. आनी अशेंच ल्हान आसतनाच हो भुरगो ल्हानांतलो ल्हान, ओके, द लास्ट वन, अशेंच एक दीस प्रे मिटींग आसली. कोण तरी एक भायलो प्रिचर येयल्लो तेंच्या चर्चीन. तो मागणें कोत्ता, बापाय बरोबर वयता आनी मागणें कोत्ता आनी दिसो देव तेजेशी उलयता. ताका सांगता हांव तुका एक व्हड मनीस कोत्तलो म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव तुका एक व्हड मनीस कोत्तलो, तूं जायत्या ओतम्यांक साल्वार कोत्तलोय म्हणटा. आनी एक ताका देश दाखयता, तूं ह्या देशान वचोन तुजी मिनिस्ट्री सुरू कोत्तलोय म्हणटा. ल्हान भुरगो एक 12 तेजे कितें मातसो चड नॉट बिगर दॅन 15, इज स्टील यंग, स्मॉल एज अ चायल्ड. आनी देव जेन्ना तेशी उलयता खुशाल बरी जाता. मिटींग कोबास जायना फुडेंच तो डॅडीशी धांवता. प्रेज द लॉर्ड. आनी ह्यो धाकटो भुरगो धांवता बापाशी म्हणटा डॅडी म्हणटा देव म्हाजेशी उलयला म्हणटा. देवान सांगला की हांव एक व्हडलो प्रिचर जातलो, हांव जायत्या ओतम्यांक साल्वार कोत्तलो, हांव ताजें काम कोत्तलो, ताजें काम कोत्तलो म्हणटा. अरे बापायक सांगता तो. यू नो वॉट्स द फादर्स आन्सर? बापायचो रिप्लाय कितें जाणा, तूं कोच्चो नाय म्हणटा, पूण तुजो व्हडलो भाव कोत्तलो म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. संवसारान कितें जाता, मनशाक दिसता ना, म्हणजे मनशाक दिसता तसोच तो सांगता. बापूय सदांच चिंत्तालो आपल्याचो व्हडलो चेडो आसा तें काम आपल्याचें फुडें वतलो म्हणून. पूण ह्या ल्हान भुरग्याक व्हॅल्यू नासलो. जाणा कित्याक व्हॅल्यू नासलो? मस्तो भुरगो. ह्या घरान सामको मस्तो. तुमच्या घरान तर भुरगे मस्ते आसा. आमी कितें म्हणटा, somebody is saying yes. There's always a value for them. No matter you think there's no value for this naughty boy,
And you think your other children has a big value. No, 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 no. These naughty children have big value in their life. कित्याक सांगूंक जाणाय म्हाज्यान बिकॉज आय वॉज लायक दॅट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खरेंच स्कॉलान पासून वयताना टिचरी रडटाल्यो, अरे तूं इतको बरो भुरगो म्हणटा, तूं ट्रास कोत्ताय कित्याक कोत्ताय म्हणटाल्यो. टिचर्स यूज टू क्राय इन फ्रंट ऑफ मी, यू नो. मामींक पासून सांगपाक दिता त्यो रडटाल्योच, आंटी हांव नको म्हणटाली, हो भुरगो इतको कित्याक मस्ती कोत्ता हे देर वॉज नो व्हॅल्यू. अल्टिमेटली एग्जामिनेशन फॉर्म बसून बोत्ताना 10th ते क्लार्क आसता न्हू, बोत्ताना म्हाका ती म्हणटा, तूं स्कॉल जाल्ल्या उपरांत कितें गुंडा जातलो रे म्हणून लागली. There is always a value for your naughty children. Though you might think he's naughty, he's a murderer, whatever it is, you know your children's better. There's always a value for them because God doesn't see the way you see. Praise the Lord. Hallelujah. That's what happened. जेन्ना देवान ह्या 12 शिसांक विचून काडले, संवसार पळयता तसो देवान पळोवंक ना, पूण देवान तांच्या काळजाचे खोलायेक पळयले, कितें आसा पळय तें. खंय तरी तो मोग आसलो, खंय तरी देवाची रूच तांच्या जिवितान आसली म्हणून देवान तांकां विचून काडले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां ल्हान भुरगो सांगता, डॅडी हांव देवाचें उतर पुरगोडटलो, देवान म्हाका सांगलां हांव दुसऱ्या देशांनी वचोन तुजें उतर पुरगोडटलो म्हणून. आनी हो डॅडी सांगता ताका, हे तूं न्हू तुजो व्हडलो भाव म्हणटा देवाचें उतर पुरगोडटलो. कोणें निराशी जातलोच, पूण हांव निराशी सांगना. ही वॉज स्टील वेटिंग ऑन द लॉर्ड, वेटिंग ऑन दॅट वर्ड. एक्चुअली ट्रू स्टोरी जाणा कितें, भुरगो खूब मस्तो, ताका रेस्पेदूच नासलो, सामको मस्तो. डॅडी व्हडल्या भुरग्यांचो खूब मोग कोत्तालो, कित्याक ही बरीं शिकतालीं, ही बरीं शिकतालीं तांच्या जिवितान. मॅथ्स म्हणा काय, इंग्लीश म्हणना काय, आनी कसली लँग्वेज म्हणना काय, सायन्स म्हणून ती बरी शिकताली. म्हणून बापूय सांगता, तुजो व्हडलो भाव म्हाजी ही विगोज ओ ही चर्च ही मिनिस्ट्री फुडें वतलो म्हणटा. एका म्हणटा तूं कांयच करचो नाय म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी सांगता ह्यो, कित्याक हांव मस्त न्हू म्हणटा, म्हाका कांय व्हॅल्यू नासलो म्हाज्या जिवितान. आय वॉज लायक अ झिरो म्हणटा इन द फॅमिली. देर वॉज नो व्हॅल्यू, बट गॉड हॅड अ व्हॅल्यू फॉर मी म्हणटा. आनी खरेंच हो देवाच्या अभिशेकान बसता, देवाच्या आत्म्यान बसता. जें कितें उतर भविष्यवाणी देवान ताका दिल्ली ती ताच्या जिवितान सफल जाता. पूण ह्या पायचो हेचे भाव ती मिनिस्ट्री फुडें व्हरोंक पावना. पूण हो भुरगो दुसऱ्या देशान वचून, दुसऱ्या कॉन्टिनेंटान वचून देवाचें उतर पुरगोडटा. देर वॉज अ बीग व्हॅल्यू इन हीज लायफ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. साम्युएलूय तेंच करता. देव ताका सांगता वच आनी त्या जेसीच्या चेड्याक अभिशेक दी म्हणटा. आनी सोबीत सुंदर, बरें दिसतात ते, उंच हँडसम, तसले मनीस येतात. केन्नाय कितें जाता जाणां, आमी सोयरीक सोदताना आमच्या चेडवांक, अरे एवरीबडी इज लाफींग, एम आय टेलिंग द फॅक्ट. एक चेडू सोदता, एक चेडो सोदता, ना रे हो बरो दिसना. ओके भावन हांव निराशी करना तुमकां, पूण कितें आहा, ना तो बरो दिसना, उंच ना, मोटको आसा, मातसो काळो आसा, आनी कितें हांव नको. ओके, बिकॉज आय डिडंट हॅव अ अरेंज मॅरेज. आनी साम्युएलाक न्हू एक एक भाव जेसीचे चेडे भितर येता, दाविदाचे भाव जितके भितर सोबीत सुंदर, उंच खोडागार सामके. आनी म्हणटा मनान म्हणटा ना ह्योच आसतलो म्हणटा. आनी तेल काडूंक वयता तेन्नाच देव ताका सांगता, अरे तो न्हू म्हणटा, बस उगी थंयसर म्हणटा. आनेकलो येता, पोत्तून फुडें वयता तेल घालपाक, अरे उगी बस ह्यो न्हू म्हणटा. आनेकलो येता, तरी पूण जेव धांवता साम्युएल, ना म्हणटा ह्यो न्हू म्हणटा, राव म्हणटा. आनी एक भुरगो आसा म्हणटा, शेतान आसा म्हणटा, गोरवां राखता म्हणटा, ताका आपणे दी म्हणटा, ताका अभिशेक कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव मनशा भशेन पळयना. साम्युएल व्हडलो प्रवादी, पूण तो पळयतना मनशा भशेन पळोवंक लागलो. म्हणून देव ताका सांगता ना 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 म्हणटा, डोंट गो हे, डोंट अनॉयंट हिम म्हणटा, ही इज नॉट द पर्सन, आय हॅव अनदर वन म्हणटा. बिकॉज गॉड ऑलवेज लुक्स इन द हार्ट. He doesn't look at your appearance. No matter you look ugly, you may look dark, you may look fair, or you don't have good features. I don't believe in it. Heart is all that he wants. The heart, what he loves the most. He checks in your heart what is there. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.
प्रेज द लॉर्ड. देव कोणाकूय विचून काडना. पण हे जे कोण खालती, दाविदाचें जिवीत पळय, सदांच खालती रावलो देवाक. बसोच खंय वचोंक ना, कितेंय करूंक ना, खालती रावलो, देवाच्या उतरा खाला रावलो, देवाचे उतर सोदतालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी एक एग्जांपल दिता. आतां फुटबॉल सिजन स्टार्ट जाला न्हू, तुमचे भुरगे धांवता आसतले फुटबॉलाक, पण तुमी धांवतात वचना, वयता न्हू, उगी आसा. कितें जालें? आय एम नॉट सेइंग यू शूड नॉट गो, यू शूड गो. इट्स अ एंटरटेनमेंट ना, यू शूड हॅव सम सोशल लायफ. कितें घरात कडेन बसोन न्हू, मातशें कितें एंटरटेनमेंट आसूंक जाय. म्हाकाय फुटबॉल लायक एका टायमार, हांव सामको पिसो जातालो सामको फुटबॉलाक. आनी फुटबॉल पयलीं आमकां मामी धाडनासली. सो आफ्टर 10th ओली मातशें फ्रिडम मेवली आमकां. सो खूब ग्रावंडार आसतालो सामको मस्तो. आनी फुटबॉल म्हणल्यार हांव सामको पिसो. खंयचोरी गेम असो ते म्हाका अरे न्यूटन या म्हणटाले, यो या चल या तशें. आनी एवरी वीक तसोच आमच्या गांवांत एक फुटबॉल टुर्नामेंट ऑर्गनायज करतालो. सगळे वॉर्ड आसा तेंकां एकठांय करून लीग सिस्टम करून मागीर एक फायनल दवरताले. आनी एंट्री फी बशी ₹50 बा तशें, जस्ट टू डेवलप द फुटबॉल. सो आमच्या वॉर्डान चडशे क्रिस्तांवच आसले. आनी हे भुरगे सगळे भायर गेल्ले कामाक, हांव एकलोच उरतालो, कोण नासलो. आनी ल्हान ल्हान भुरगे मागीर तेन्ना. आनी 7 सायड 12 सायड 7 सायड ते 7य टिमीन जायनासले. सो आनी कोण अशें धरून जाताले. आनी भुरगे आतां जाले, आतां 5-6 टिमी आसा, ते बरे बरे प्लेयर आसात ते आपल्याक घेताले. आनी हे ल्हान भुरगे आसा न्हू, तांकां कोण घेयनासलो. कितें वॅल्यू ना न्हू, सामकें न्हू. कित्याक तुमी सायलंट आसा? हे ल्हान भुरग्यांक फुटबॉल खेळोंक कळना. हांव तर येता कोणूय भुरगे पळय ल्हान भुरगे एका खेळोंक वयतले नाका म्हणटाले. पूण हांव कितें वतालो तांकां होते रे म्हाका म्हणटालो, हो पळयतालो, यो रे तुमकां हांव शिकयता तुका. आतां मॅच डे आनी कितें प्रॅक्टीस बा न्हय, यो म्हणटालो. आनी अशेंच तांकां आपयतालो. आनी तेन्ना मातसो फिटूय आसलो हांव. सो आख्खो ग्रावंड धांवूंक जातालें. आतां जायना. आय कॅनॉट रन नाव. सो वॉट आय यूज टू डू, I used to get them, maybe 2-3 players, small ones, the young ones, or maybe they grown up also, but they didn't know to play. तांकां फुटबॉल खेळोंक येयनासलें, कितें करपाचें. सो तांकां हांव सांगता तितकेंच तूं कर, तेजे वयर कांयच करूं नाकाय. सो प्लेयर जर ऑपोजिशनाचे येता धांवोन, हांव ताका सांगता सिग्नल तूं फुडें वच म्हणून. ताका फुडें पास दितालो हांव, आनी परतून ती पास घेवपाक हांव तिसर पावतालो. ओके, कळ्ळें न्हू. आनीक तो तेजे आंगार येयले, म्हाजेर येयले, दुसऱ्याक तिसर हांव ती पास घेवपाक चड फुडें पावतालो, पूण गोल मारपाक हांव जायनासलें. आय वॉज अ बॅड स्ट्रायकर, बट आय वॉज अ गूड डिफेंडर, अ गूड प्ले मेकर. सो तशें करून हांव ह्या भुरग्यांक फुटबॉल शिकयतालो. आनी तशीच झिरोची टीम घेवन हांव फायनलीक पावतालो. आनी कोण ना कोण म्हाका स्ट्रायकर बरो मेळतालो. म्हणजे थोड्यांक कितें आसता, दे हॅव अ गूड टच, सर पांयाचेरूच आसता सगळे, मारना फुडें गोल. सो पास दी तूं ताका, तो गोल. सो थंय करून करून आमी फायनलीक पावताले, शुवर फायनलीक पावताले. आनी आतां हे भुरगे बरे शेणटाले फायनलीक, दॅट इज फॉर शुवर. बिकॉज इट इज नॉट ऑलवेज वी आर गोईंग टू वीन. शेणटाले केन्नाय जिखल्या. सो आतां नेक्स्ट संडे परतून येयलो टुर्नामेंट. ओके, तशेंच हांव आनी आतां त्या भुरग्याक सोदतात हांव, ते आतां म्हाका खेवताले पळय, अरे खंय गेलो तो, चल खेवताय मरे तूं म्हाका. ते टीम ते वॉर्डवाले म्हणले, ना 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 तो आयज तुका खेळना, आयज आमकां खेवता म्हणटाले. सो हाव दे वॅल्यू इनक्रीज, पयलो वॅल्यू ना. बट वॉट हॅपन, ते भुरगे शिकोंक सोदताले. सो हांव तांकां सिग्नल जावन तांकां सांगतालो कितें कर पळय ते. इट्स लायक दॅट. गॉड पिक्स अप दोज पीपल हू वॉन्ट टू लर्न एंड हू वॉन्ट टू डू थिंग्स द वे गॉड वॉन्ट्स अस टू. गॉड विल जस्ट डोंट पिक अप. देव तूं सगळें जाणार तूं म्हणून देव तुका विचून काडचो ना. देव खरेंच जी कोण खालती वावर करूंक सोदतात तांकां देव विचून काडटलो. तशेंच दिवस आमी पोंडा गेल्ले. आय नो दॅट एक ती सिस्टर आसा थंयसर, ती कॉल करतात आमकां चालूच. आनी म्हाकाय खबर नासली, पूण अशीच ब्रदर टेस्टिमनी दिवंक लागलो तिची. सद्दां प्रे मिटींग आसतात ती, कोणायची प्रे मिटींग असो, ब्रदर येवं ब्रदर ना येवं, दीस लेडी इज दे for the prayer service, and every time she will come and she will say, brother, good teaching, if it is a teaching, if it is a preaching, good. आणि बावट्टान सांगताली, ब्रदर म्हणटाली असले टिचींग आमकां शिकवण कोण दिना, ही खूब फायद्याची जाली. इसोल्ली पासून ती सांगपाक जाल्यार फोन करताली, सांगताली ब्रदर खरेंच हे म्हाज्या फायदो पडलो म्हाका,
खूब हांव शिकली म्हणटाली एस टीचेकान. सिंपल सिंपल उतर. पूण ही वस्तुरीची दुसरी स्टोरी म्हाका त्या दिसा गोमोन येयली. कोणूय सीक आसो, कोणूय अडचणीक आसो तेंच्या जिवितांत, तेंच्या शेजाऱ्याक, तेंच्या फामिलीन, तांच्या गांवांत ही वस्तोरी पयलीं कॉल कोत्ताली म्हाकाय कोत्ताली हांव जाणा. पूण कॉल कोत्तालीच म्हणटा ब्रदर. कॉल कोत्ताली सांगताली, ब्रदर अमको अमको आसा म्हाज्या शेजाऱ्याक, तो सीक आसा, GMCन आसा. सांगताली प्रेयर कोरा म्हणून. आनी मागीर आपल्याचें काम कोत्ताली. बरो तर कोण आसा ओळखीचो, हॉस्पिटलान वयताली, तेजे खातीर तेल लायताली देवाचें, ओ मे बी घरा कडेन बसून ती मागणें कोत्ताली. आनी अशी करून ती तांच्या जिवितान मिलाग करून हाडटाली. What I'm trying to tell is, we must be boosting standing over here. सगळ्यांक कितें जाय, हांगा रावन उबें रावन देवाचें उतर दिवंक जाय, व्हडपण दाखोवंक जाय. पूण ही वस्तोरी ल्हानवीक, नो व्हॅल्यू, बट स्टील देर वॉज अ बीग व्हॅल्यू. थंय बसोन फकत ती आयकता, कितें आयकता ती मनान दवरता आनी आपल्याच्या जिवितान तें वापरता. आनी खरेंच जिकले खातीर तियेन मागणें केलां न्हू, तेंच्या जिवितान बेसांव येयलोलीच आसा. That's what I'm trying to tell you. We not need to be big people, but if we have that humbleness, if we really love that Lord, we can do many things in our life. चितू नाका की देव फकत गिरेस्तांक विचून काडटा म्हणून, वय कितें शिवर तुमी म्हणटात तुमी केन्नाय न्हू ब्रदर, तुमी सगळे. It's not that. It's not that. God picks up humble in spirit and God uses that person. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. देवान आमकां सगल्यांक अधिकार दिला. एक भाशेन आमी सगळीं देवाची शीस, दोन दूत म्हणना, पूण आमी सगळे देवाचे शीस. आनी देव ह्या शिसांक जेन्ना विचून काडटा, तांकां पयलो अधिकार दिता. कितें करपाक? मेळ ओतमे काडून उडोवपाक, फेखोवणी दिवपाक, आनी ती दुयेंस जाल्ली तांकां सगळे नितोल करपाक. प्रेज द लॉर्ड. ह्यो तुजो आनी म्हाजो कायदो. हो देवान तुका आनी म्हाका अधिकार दिला. हो अधिकार आमी फकत आमच्या मागण्यांत वापरून दुसऱ्यांच्या जिवितान मिलाग करूंक पावतले. बिकॉज यू मायट से आय डोंट हॅव अ व्हॅल्यू. ब्रदर, तूं देवाचें उतर इतकें जाणें, तूं फकत म्हाका अपग्रेड कोत्ताय, तूं म्हाका फकत वोट दाखयताय तशें, आनी तुका फकत तूं झिरो कोत्ताय. पूण जेन्ना देव तुजे बरोबर आसा, तुका व्हॅल्यू येयलो. तुज्या मागण्या उदेशी तुज्या फामिलीन, तुज्या जिवितान, तुज्या शेजाऱ्याक, तुज्या वाड्यान तुवें मिलाग करून हाडूंक जाता. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. निराशी जावं नाका, हांव कांयच फायद्याची ना म्हणून. तशेंच पेद्रूय म्हणत हांव कांयच फायद्याचो ना, म्हाजें तोंड सुबेज, हांव फकत चोरूंक नागोंक. पूण ना, तरी पूण व्हॅल्यू येता हांकां. जेन्ना ते पयत ओतम्यान बोत्ता, देर इज अ व्हॅल्यू इन देयर लायफ्स. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Matthew 10:1 सांगता, He gave them power, okay, to remove unclean spirits, cast them out, to heal all kinds of sicknesses and all kinds of diseases. Praise the Lord. In your prayers, with your prayers, you can heal many sick people. You can bring a healing in their lives. Every demons, every unclean spirits that are tormenting them, torturing them, through your prayers, you can bring deliverance in their lives. इतकेच सांगोंक सगळ्यांच्या जिवितान अपोर्णे आसा म्हणून. आमी तर सगळीं झिरो, आनी देवाक तर अपोर्णे दीत ऑटोमॅटिकली तुजो व्हॅल्यू वाडलो. पूण जेन्ना तूं आनी हांव म्हणटा, आय नो एवरीथींग, आय कॅन डू दीस थिंग्स, आय कॅन डू दॅट थिंग्स, यू मायट ब्रिंग अ बीग व्हॅल्यू इन युअर सेल्फ,
but there is no Jesus with you, that one. Because you might attach two, you might attach number 3, 4, 5, 6. You don't have that one number because I call him Jesus. He's always number one and will be remain number one throughout the age. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. आनी खरेंच जेजू तांकां बेस बरें शिकयता कितें करूंक जाय पळय तो अनदर इन्सिडंट आयला ना एक तसोच जेजू पोलतोड मारपाक आसता आनी पोलतोड मारता शिसांक सांगता तुमी पयले वचा म्हणून जेजू मागीर येता थंयसर कितें जाता एक तुफान येता व्हडलें आनी ते भियेतात आनी जेजू उदकाचेर वचून ते तुफान बंद करता आनी पोलतोड मारल्या उपरांत कितें जाता कोण आसता कोण आसता व्हडल्यान सांग एक असलो काय खूब असले लिजन्स प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितें करता पळय हांगर ते जो मेवा वतमो आसा त्रास करता येवपाक त्या देसान ओके तेजीशी येवपाक देवाक त्रास करता कितें तरी ओडचोन जाता कितें तरी ओडको लागता कित्याक तेका खबर आसली हेचो वेल्यू व्हडलो आसा म्हणून तो जो कोणाक घेवन येता तांकांय वेल्यू आसा म्हणून कितें तरी ओडचोन हाडटा कित्याक तेका खबर आसा ह्यो तर त्या गांवांत पावो दवरीत त्या घरांत तर पावो दवरीत बेसांव सुटका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमकांय वेल्यू आसा न्हू तुका आसा वेल्यू आर यू अ अपोस्टल ऑर डिसायपल We are all a disciple, but there is a value in our life. You may be a zero, but God is with you. So you have a value in your life. You might think you're double zero. I don't know. Huh? But there is a value. If you're a double zero, there is a big value in your life. Praise the Lord. पण जेजू कितें करता हांगर खरेंच लायक जायते फावटी आमी कितें करता कित्याक आय एक्सपिरियन्स्ड इट अशेंच खंय तर वचोंक जाय अशीच अडचण येता आमच्या जिवितान येता न्हू सामकें न्हू आमी कितें म्हणटात मागीर चे वयचें न्हू बसते त्रास बसते जाला न्हू हाव मेनी ऑफ यू एक्सपिरियन्स इट समथींग इज हॅपनिंग यू अबाउट टू गो समवे ओके एंड समथींग इज हॅपनिंग तुका तुगे कितें मन सांगता वचो नाकाय म्हणून तुका मन सांगता वचो नाकाय म्हणून डज गॉड टेल यू नॉट टू गो same situation was there, but still God is going. Remember, when you are with the Lord and when the Lord is with you, God wants you to go in that place, bring healing in that place, bring deliverance in that place. Where there's darkness, जेन्ना मेळ्ळें हा ते सदांच तुका पयस करपाक ट्राय करता कित्याक तुजेशी एक अभिशेक आसा तुका एक वॅल्यू आसा कितें तरी अभिशेक आसा तुजेशी तो म्हाजेशी ना Yes, I want to encourage you. पूण जेन्ना तूं वचोनाय तूं म्हणटा ना तिसर कितें तरी त्रास आसा तिसर कितें तरी कोश आसा तेन्ना तूं तुजो वॅल्यू दाखयताय कळ्ळें न्हू दॅट टायम यू शो योर वॅल्यू बट वेन यू गो देर यू मेक युअर सेल्फ झिरो एंड यू आर टेकिंग जीसस विथ यू एंड ब्रिंग अ ब्लेसिंग इन देयर लायफ यू नो वी हॅव दॅट लॉजीक खूब जाणां तशें करता बिकॉज आय हॅव हर्ड पीपल सेयिंग खरेंच हे परिस्थितीन हांव गेलां But no, God is using you somewhere. तुका तो दिसता वचोंक नाका थंयसर तो कोण तरी तुका सांगता देव न्हू यू नीड टू डिसर्न योर मॅटर प्रॉपरली God has made us very important on this earth. We are His blessed children. We are His sons and daughters. If we remain humble, if we claim we are zero and we claim He's the big power, then nobody can stop us. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hूंय आता तुमी आसान सगल्याकीन वड or तुमी zero? Where you stand? Huh? What's your value? Zero? Or you are a big number? Or you are something big? Huh? Who are you?
Okay, people who are saying they are big, raise their hands up. Okay. People who say they are zero and God is with them, raise your hands up. You make a big value in your life. That's what I'm trying to tell you. We need to be zero for God. I'm telling you, God will use you mightily because God looks in your heart. God doesn't look at your appearance, what you are, what you have done. No, no, no. Just be humble. To be humble is to learn a lot of things. To be humble is to be obedient to many things. To be humble is to be faithful to God. If we are not humble, that's if we are not zero. If we add ourselves a value, you'll never learn. तेजर एक्झाम्पल दिलें तुमकां ल्हान भुरग्यांचेर आमकां तो शिकोवंक येयली जाल्यार आमी ताका केन्ना मान रेस्पेद दिवचो ना आनी आतांच्या तेंपार तुका आनी म्हाका तुका शिकोवंक येयलो तुका क्लासीन व्हेलें शिकयलें तेच सेम ओल्ड लॉजीक हांव तुका न्यू कांय पोन्नें तूं तेका भायर सरतना सरय म्हणचें नाय टिचरय म्हणचें नाय परतून तर तुका तर ही मेवली ती मनीस तूं केन्नाच तेका वीश पासून करचें नाय सामकें आं इट्स ट्रू नो बिकॉज यू हॅव अ बिग व्हॅल्यू इन युअर लायफ. These children don't have a value. They were zero. They want to learn. They want to be humble. The moment they know they are zero, they don't know anything. They respect anyone and everyone. The rest of their life, they'll call their teacher teacher. If it is a sir, they'll say sir. Whatever it is, they'll never say, "Hey, Anthony." The teacher's name उलोग होतली. केन्नाच ना. वोट जावन पासून कलेक्टर पासून जावं न्ही प्रायम मिनिस्टर पासून जावं न्ही टिचर ती टिचरच उत्तिल्ली ताका सांगतलो आनी म्हाका शिकयला म्हणून तशेंच जेजू क्रिस्ताच्या मुखार जेन्ना आमी ताका मान दितली न्हू शिकतली तेज्या हाती खाला आमी ताका सदांच देव म्हूण लेखतली टिचर म्हणून लेखतली तेन्ना देव तुका म्हाजो व्हॅल्यू वाडयत रावतलो तूं फकत झिरो पूण तो जेन्ना आपल्याचो एड तुका कोत्ता तो जेन्ना तुजे भितर येता तुका आनी म्हाका एक व्हॅल्यू येयलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया एकूच हांव सोदतां वी शूड बी लायक अ झिरो बट गॉड विथ अस वी शूड बी अ बिग नंबर वी शूड बी अ बिग व्हॅल्यू इन आवर लाईफ्स प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah.